गोंयकारां खातीर कितें करपाची जिद्द आमी हाडल्या आनी हीच जिद्द म्हाका ह्या भुरग्या भितर जाय. कित्याक जाय? हांव एकटो कांय करूंक शकना. तुमकां दिसता हें सगळें एकटो 2027 हांव करूंक पावतलो? ना, जावचें ना. नॉट पॉसिबल. हांगाच हांव बंद करता, सोडटा. जर तुमी भुरगे म्हाका साथ दिता न्ही तर आमी ह्या सगळ्या लोकांक एक्सपोज करूंक शकता. इट इज पॉसिबल. सगळी स्टडी आहा म्हाजी रेडी आनी 2 वर्सां आहा म्हाज्या कडेन. कोण कोण खंयच्यान येता, खंयसर नांव कितें. आयज म्हाका दिसता एक हांव प्रेस पळयतालो, तेजेर पयलें वोटींग कार्डाचेर नांव आसा, हाऊस नंबर ना. हे सगळे स्कॅम आयज ओपन करपाची गरज आसा आनी हे सगळे गोंया खातीर खरेंच ज्याच्या मनान प्रेम आसा तोच करतलो. म्हाज्या खंयच्या तरी लाडक्या मनशाक आमदार करपाक जाय म्हणून हांव केन्ना करचो ना. आयज गोंयान हेंय चल्लां. म्हणजे गोंयकारां खातीर कोण ना हें हांगा सिद्ध जालें. आनी जे खऱ्यांनी काम करूंक सोदता तांकां तुमी काम करूंक दिना. म्हणजे तुमी कोणाचे सपोर्टर? आतां हांव म्हणून तुमी बीजेपीचे सपोर्टर, काँग्रेसी बरोबर? नमस्कार आणि येवकार. हांव एडवोकेट शैलेश कंस, सोशल वर्कर, ओल्ड गोवाच्या. तुमच्या सगळ्यांक येवकार दिता आनी आयज एक बारीकसो व्हिडिओ करता. तर आयज सुरू करतना आमी विश्वजीत राणे वयल्यान सुरू करुया. हांवें एक स्टेटमेंट आयकलो विश्वजीत राणेचो. तो म्हणटा की बफर झोन आसा तो 200 मीटर आपूण करता. हांव एक लोकांक प्रश्न विचारूंक सोदता. थंय ऑलरेडी 3 कॅटेगरी आसा, 100 मिटर्स, 200 मिटर्स आणि 300 मिटर्स. जर विश्वजीत राणे 100 आसले थंय जर 200 करता तर ताका दोन्ही हातींनी सॅल्यूट. बाकीचे तुम्ही जाणा. आता म्हाजो काही लोकांक अनुरोध आसा, म्हणजे हांव रिक्वेस्ट करता की असले स्टेटमेंट येयले काय रोखडेच तुम्ही प्रश्न करपाक सुरू करूंक जाय. कित्याक ते तितकेच उलयता 200 मीटर करून आपूण उडयता म्हणटा तो. खेजेर 200 करता, 100 आसला तेजेर करता काय 300 आसलेलो तेजेर करता, हें क्लियर आमचे कडेन आसना. सो ह्या बाबतींत लोकांनी मातशी सादूरकाय घेवची आनी मंत्र्याक एकदां बरे भाशेन विचारचें इम्प्लिमेंट जावच्या पयलीं. सो दॅट वील बी अ बेस्ट पॉयंट. आनी आयज असो हांव एक इश्यू घेता, म्हणजे इश्यू असो म्हणचो ना, हेका हांव एक प्रकारचो धोरण अशें म्हणटलो. आमी पळयता, आमी खूब फावटी आयकता वोट बँक. दिस इज एब्सोल्यूट रिलेटेड टू इलेक्शन. वोट बँक अशें आमी आयकत आसता न्ही. वोट बँक, ही तेजी वोट बँक, ही हेजी वोट बँक. आमी विचार केन्ना केला ही वोट बँक कशी जाली, केन्नाच्यान जाली, कितकी वर्सां जाली ही वोट बँक आसा. आमी हेजेर केन्ना विचारूय करिना. आमी जास्त तेचेर कांय उलय बी ना, आमकां कांय फरक बी पडना. बट वी आर लिस्ट बॉदर्ड. इतकी वर्सां आमी पळयता. आतां म्हाकाच अरावंड 40 इयर्स हांव पळयता. एकटोय मनीस ह्या विशयाचेर उलयलेलो हांवें पळोवंक ना, गोंयचे क्रांतिकारी सोडून. सांगपाचो मुद्दो इतकोच आसा, आमकां जर कळ्ळें न्ही की वोट बँक कोणें कशी हाडल्या, कशी जमयल्या, किंवा ते वोट बँकेक तो कसो वापर करून घेता, तर म्हाका दिसता खुबश्यो गजाली लोकां मुखार येतल्यो. आनी तेन्ना आमकां कळटलें आमचे आमदार मायग्रंटांच्या कुस्तार इलेक्शनाक जिखता म्हणून. म्हणजे तांकां गोंयकारांची गरजूच ना, हें हांगा सिद्ध जाता. आनी हेंच सिद्ध करच्या खातीर आमच्या क्रांतिकारी भुरग्यांनी काही आवाज काडलेले 2022च्या इलेक्शना पयलीं. आनी खुबश्या प्रमाणात ते भुरगे यशस्वी जाल्ले. यशस्वी म्हणजे सक्सेसूय तांकां मेळ्ळलें. पण मदींच खंय तरी लोकांचें एक दुसरें धोरण तयार जालें आनी तेतून हो जो खऱ्यांनीच जे इम्पॉर्टंट असो विशय आशिल्लो पळय तो खंय तरी स्टॉप जालो. आयज लायव्ह येवपाचें कारण हें एक आसा, हो विशय भुरग्यांक सांगता हांव स्टॉप करनाका. आयज काळाची गरज आसा. आमच्या खंयच्याच क्रांतिकारी भुरग्यां कडेन वोट बँक ना. एक याद धरात, आमच्या भुरग्यां कडेन ना आनी केन्ना हाडची ना. कारण क्रांतिकारी भुरगे क्रांती हाडटले.
ते वोट बँक करच्या खातीर वावुरचे ना. वोट बँक करच्या खातीर कोण वावुरलेले? जे तेन्ना काँग्रेसीन आशिल्ले, आयज बीजेपीन आयले, थोडे बीजेपीचे पयलींचेच आशिल्ले. नांवां कित्याक घेवपाक जाय? आमकां सगळें खबर आहा. सो प्रश्न हांगा येता. आतां तुमकां एक गजाल सांगता. इलेक्शन जशें लागीं आयलें, आयज म्हज्या घरान एक आमचो एक सिनियर सिटीजन गोंयचो येयल्लो, जाका मातशे प्रॉब्लेम आशिल्ले, सोदीत सोदीत आयलो. म्हाका खऱ्यांनी बरें दिसलें. म्हाजें आयकॉन कोण तरी म्हाजे कडेन आयलो, एडवायस घेतलो. खऱ्यांनीच ताचें कामूय जातलें, कांय इशू ना. ताच्या कडल्यान एक गजाल आयकली. दुसऱ्यांच्या कामाचें क्रेडीट घेवपाची म्हाका संवय बी ना, हांव तें बी स्पश्ट उलयतां. थोड्या लोकांक आसा, मागीर सांगता कितें तें. आयज कितें जालें, तो म्हाज्या कडेन आयलो आनी काही गजाली उलयता उलयता आमी खुबश्यो गजाली उलयल्यो आनी तेन्नाच हांवें फेसबुकार अपडेट दिली की हांव आयज रातचो 8 लायव्ह येता. कारण कितें आशिल्लें? वोटर्स. आमी पळयतात थोडे जे भायले लोक जे आसा पळय, हेंचे कडेन पेट्रोल पंप येयले. विचार करात, 20 रुपयाच्या वयर जोडनासलो काही वर्सां पयलीं. आयज पेट्रोल पंप खंयच्यान येयलो अशें आयकोंक येता. 4-4 हजार वोटर्स आसा म्हणून तेच्या कडेन. आनी ते फक्त इलेक्शनाक 2 दीस आसतना हांगा येतात, वोट घालतात आनी वयतात. हो एक मुद्दो जालो. अशेंच आमी आयकोन येयले एक खंय तरी स्टेडियम आसा. इलेक्शना पयलीं खुबश्यो बशी पळय त्या स्टेडियमा कडेन आसतात. फाटल्या इलेक्शनाकूय आमी पळयल्ल्यो. पूण हे खेपे लायव्ह ऑपरेशन जातले सगळ्यांचे. आतां क्रांती आमची थांबची ना, हे उगडास दवरा तुमी. हांव तर थांबोवपाक दिवचो ना, कसोच दिवपाचो ना. तेन्ना इतके लोक गोंयांत त्या थोड्याच दिसांक येयले कित्याक काय म्हणून कोणीच विचारलें ना. आनी आमी चिंत्ताना आमी वोटूच घालूंक ना, हे जिखले कशे? विचार करात. म्हणजे खरे गोंयकारांक हक्क दिवच्या खातीर कोण वावुरतालो हें तुमकां हांगा कळटा. हांवें परत परत नांवांय घेवपाची गरज ना. बीजेपी वावुरताली, काँग्रेस वावुरताली, काय आमची गोंयची रिजनल पार्टी वावुरताली. राग येत जाल्यार तोंडाक रागूय येता. हांगा हे पळय कळटा कोण खरें उलयतालो, कोण खोटें उलयतालो, कोणाक खाज आशिल्ली आमदार जावपाची, कोणाक खाज आशिल्ली गोंयकार कोण तो डिफायन करपाची. क्रांतिकारी भुरग्यांक खाज आसलेली गोंयकार कोण. आयज म्हणटलो हांव, राग येयल्या जाता आमच्या भुरग्यांकूय, डिफायन करपाची गोंयकार कोण ते. आनी थोड्याच गोंयकारांनीच तुमच्या अशें तुमची वाट लायली की तुमी आयज म्हाका दिसता मातशे भियोन खंय तरी सायडीक रावले. भिनाकान. आमी तेन्ना शपथ घेतलेली, आमी म्हणजे तुमी घेतलेली. आयज हांव आसा तुमच्या वांगडा, तेन्ना नासलोलो. शपथ घेतलेली गोंया तुमी वाचयतले, गोंया तुमी राखतले म्हणून. शपथ घेवन सोडूंक आनी तोडूंक जायना हें केन्नाच विसरनाका. शपथ घेतल्या तर ती आयज फुलफील करपाचो टायम येयलोलो आहा. आयज आमकां ओपन करून आमीच दाखोवंक शकता. हे बाकीचे कोण दाखोवचे ना, तांकां फक्त बॉब मारूंक येता, तांचे कडेन कांय जायना. हे हांवें खूब फावटी प्रूव करून दाखयलां. आयज जे आमी करतात पळय एक्सपोज हें तें, हेंच्या कडेन उबे आयुश्यान केन्ना जावचें ना. हे 10 फावटी मरोन जिते जाले तरी जावपाचें ना. कारण गोंया खातीर, गोंय खातीर मोग आमच्या मनान आसा. गोंयकारां खातीर कितें करपाची जिद्द आमी हाडल्या. आनी हीच जिद्द म्हाका ह्या भुरग्या भितूर जाय. कित्याक जाय? हांव एकटो कांय करूंक शकना. तुमकां दिसता हें सगळें एकटो 2027 हांव करूंक पावतलो? ना, जावचें ना. नॉट पॉसिबल. हांगाच हांव बंद करता, सोडटा. जर तुमी भुरगे म्हाका साथ दिता न्ही तर आमी ह्या सगळ्या लोकांक एक्सपोज करूंक शकता. इट इज पॉसिबल. सगळी स्टडी आहा म्हाजी रेडी. आनी 2 वर्सां आहा म्हाज्या कडेन. कोण कोण खंयच्यान येता, खंयसर नांव कितें. आयज म्हाका दिसता एक हांव प्रेस पळयतालो, तेजेर पयलें वोटींग कार्डाचेर नांव आसा, हाऊस नंबर ना. हे सगळे स्कॅम आयज ओपन करपाची गरज आसा. आनी हे सगळे गोंया खातीर खरेंच जेच्या मनान प्रेम आसा तोच करतलो. म्हाज्या खंयच्या तरी लाडक्या मनशाक आमदार करपाक जाय म्हणून हांव केन्ना करचो ना. आयज गोंयान हेंय चल्लां. म्हणजे गोंयकारां खातीर कोण ना हें हांगा सिद्ध जालें. आनी जे खऱ्यांनी काम करूंक सोदता तांकां तुमी काम करूंक दिना. म्हणजे तुमी कोणाचे सपोर्टर? आतां हांव म्हणूंक तुमी बीजेपीचे सपोर्टर, काँग्रेसी बरोबर अशें म्हणूंक हांव? आयज खऱ्यांनीच ह्या सगळ्या गजालींचेर अंकुश लावपाचो टायम येयलेलो आसा. शॉर्टान कित्याक सांगलें, सगळे उलयत जाल्यार शादूर जातले. आमी लायव्ह स्ट्रींग ऑपरेशन दाखोवया मरे. हांव करतलो हें, तुमकां सोडना, कोणाक सोडचो ना.
दुसरी गजाल, हो एक इश्यू म्हाजो जालो. इलेक्शन जशें येयलें न्ही, आमचे कडेन हो एक ट्रेंड जाल्लो आसा. हांव तुमकां हे मुद्दम उलयतलो. होच म्हाजो विशय आसा आयज, मुद्दम मेन मुद्दो म्हणटा तो. इलेक्शन जालें काय आमी कितें करतात, हे जे कोण आमचे लिडर आसा, काँग्रेस म्हणनाका, बीजेपी म्हणनाका, आम आदमी म्हणनाका, बाकीचे कोण आमचे क्रांतिकारी भुरगे न्ही. हांव प्रूव करता, हे प्रूव करून दाखयता तुमकां, प्रूव करून. ते केन्नाच करना अशें. हे जे काँग्रेस म्हणनाका, बीजेपी म्हणनाका, आम आदमी म्हणनाका, हेंचे एक ट्रेंड जाल्लो आसता. तुका सोरो दिवप, चिकन दिवप, आनी हे वर्सां वार्शीक कोणूच अशें जायना अशें म्हणूंक शकना आख्ख्या देशांत. आमी गोंयचेच उलोवया. चिकन दिवप, सोरो दिवप, थोडेशे पयशे दिवप, तेतून मागीर त्या पयशांनी तुमी सिगरेट ओडटले, कोणाक नशा करपाचें आसा जाल्यार ते तुमी करतले. आनी तो जो कॅन्डिडेट आसा पळय, तो ते पार्टेक कडल्यान तिकेट घेवच्या खातीर ते पार्टेकूय पयशे दितलो. मागीर निवडून येवच्या खातीर तुमकांय चिकन मटन, तुमची बिलां आनी ते पयशे बिशे सगळे दितलो. म्हणजे ओवरऑल तो एका मता फाटल्यान कितके पयशे खर्च करतलो? बारीकशे प्रश्न आयज आसात, तुमी तुमकांच विचारात आनी मागीर म्हाका आन्सर दियात. ओवरऑल तो एका मता फाटल्यान कितके पयशे खर्च करतलो? कितके दितलो? 5,000, 10,000? मागीर त्या भुरग्याक 2-3 म्हयन्या खातीर म्हणटा थोडो सोरो, थोडे चिकन, थोडे मटन आनी हें तें जालें, सोंपलें. 2-3 म्हयन्यान अख्खें आयुश्य सोंपलें भुरग्याचें न्ही. हेंच आयज पासून घडलां, इतकी वर्सां हेंच घडलां. मागीर तो कितें करतलो? 20-30 कोटी रुपया आपूण जिखून येवच्या खातीर थंय घालतलो. इट इज लायक जुगार, जुवा म्हणटा पळय, कसिनोन कहे जुगार आसता तसो जुगार तो ते पयशे घालता आनी मागीर कितें करता? येयलो काय लुटपाक सुरू करता. आमी हेजेर केन्नाच विचार करूंक ना, ह्या फुडें केन्ना करचेंय ना. म्हणून हांव क्रांतिकारी भुरग्यांक कित्याक जागयता? क्रांतिकारी भुरगे जर आमचे ह्या फिल्डान उतारले, ह्या इलेक्शनान उतारले, तर ते क्रांती करतले. ते लोकांक चिकन मटन सोरो दिवंक वयचे ना. ते भुरगे गोंया खातीर काम करतले. जे चिकन मटन सोरो दिता पळय ते स्वता खातीर काम करतले, आपल्या बायल भुरग्यां खातीर काम करतले, तुमच्या खातीर आनी म्हाज्या खातीर न्ही. हें उलोवचें पडटा आयज, आनी हें परत परत उलयतलो. कोणाक राग येता येवं, कोणाक बरें दिसता दिसूं, पण जो फॅक्ट आसा, जे सत्य आसा, हें सगळ्यांक कळपाक जाय. परत परत उलयत रावतलो. आतां एक गजाल, हे सगळे घेतले तुमी, तो एका 20-30 कोटी मोडटलो, निवडून येयल्या उपरांत तो तुमची कामां करतलो काय आपले पयशे रिकवर करतलो? हो म्हजो प्रश्न सगळ्या गोंयकारांक. निवडून येयल्या उपरांत तो जो XYZ जो मनीस आसा, तो तुमची कामां करतलो काय आपले पयशे रिकवर करतलो? म्हणजे तेका करप्शन करपाक लायले तेज्या वोटरांनी, म्हणजे आमी सगळ्यांनी, तुमी आमी आहा सगळ्यांनी. म्हणून माझे कितें हें आसा, आमी क्रांतिकारी भुरग्यांक बसोवया हेतून. ते आमच्या कडल्यान आमकां चिकन मटन काय दिवचे ना आनी आमी घेवयाय नाका. आमी ताका मनापासून सपोर्ट करया, मनापासून वोट मारया, गोंयच्या भलायके खातीर वोट मारया, गोंयच्या युथांच्या भलायके खातीर वोट मारया, गोंयान जे आयज डिस्ट्रक्शन जाता ते वाचोवच्या खातीर खंय तरी वोट मारया. जनवरां आमची खंय तरी नश्ट जाता, गवेरेडे खंय तरी रस्त्यार येयले, वाघ ना म्हटलेले लोक हांगा आसा. ह्या लोकांक सगळ्यांक तेंची खरी जागा दाखोवच्या खातीर आमी क्रांतिकारी भुरग्यांक हाडया. ते असेंब्लीनू क्रांतीच करतले. क्रांती म्हणजे कितें थोड्यांक खबर बी ना. फुडल्या लायव्हान हांव एक्सप्लेन करता. क्रांतिकारी भुरग्यांक हाडया. आमकां हे चोर नाका. तांकां चोर आमीच केले. आमी जर हें कांयच करनासतना जर ताका वोट मारलेले डेव्हलपमेंटाच्या नांवान, आमच्या भलायकेच्या नांवान, तर तो XYZ मनीस आयज भिवून आसपाचो. तो 100 फावटी न्हू 1000 फावटी विचार करपाचो कितेंच करच्या पेक्षा. कित्याक ताका खबर आहा आपूण कोणाक काय दिवना, लोक मारतले म्हणून. आयज आमी कितें केलां? 5-10 हजारां खातीर आमी इकले. आनी तेंच्यांनी कितें केलें? भायले भायर तितकेच सेपरेट वोटर रेडी केले, जे हांव 2027 स्ट्रिंग ऑपरेशन करून तुमकां दाखयता. म्हणजे तुमकां कळटलें कोण कोण हे महारथी आसा ते. कळ्ळें? हें रेडी केलें. तांकां गोंयकारांचे पडलेलेच ना, कित्याक तांकां जिखच्या खातीर तेंच्यांनी आपलो कोटा केला रेडी. आतां म्हाका सांगा, हेतून चुकी कोणाची? आमी आमच्या रेवन्यश्री म्हणजे क्रांतिकारी भुरग्यांक गाडी सवल्यो ही आमची चुकी काय आमी हे खऱ्यांनीच गोंयचे वाट लायले? म्हाका सांगा तुमी. तुमकां अशें दिसना आमी वाट लायली म्हणून गोंयची?
दिसना अशें? आयज एक कायदो हाडपाची गरज आसा इलेक्शनाक तेंकोन आसा डिफेक्शनाचेर. येयलो कायदो? हांव सांगता, आमी जर क्रांतिकारी भुरगे आमचे आमी म्हणना आमचे भुरगे, म्हाजे भुरगे चल, म्हाका अभिमान आसा तेंचो, आयज म्हाका अभिमान आसा तेंचो, कारण तेंची कामां आयज हांव सोदून सोदून पळयतां, आयज हांव सगळें वाचतां, आयज हांव तेंचे बिल स्टडी करतां, आयज ते बिलान आसलेलें कितें तें पळयतां आनी आमकां आय वॉश करणाऱ्या लोकांचे तकलेन तेंची नियत कितें आसली ती कळटा आयज. म्हणजे हे जे नाका म्हणपी लोक जे आसा पळय, हेंचो जो वायट धोरणां आसा पळय, हेंची जी राक्षसी सूड बुद्धी कितें ती आयज कळटा. खऱ्यांनीच इतके वायट दीस गोंयचेर हाडपी आमचेच गोंयकार, कोण भायले येवंक ना वायट दीस हाडपाक. सो हो डिफेक्शनाचेर आमचो गिरीश चोडणकर इतको नाचलो, इतकी पेटिशनां घातली, इतको वावुरलो, वावर तुज्या वावराक खऱ्यांनीच सॅल्यूट. पण जालें कितें? कांय ना. आयजच हांव ताका एक मॅसेज केल्ली, कांय ना. आयज हें बिल पास करपाची गरज आसा. जो डिफेक्ट जातलो उब्या आयुश्यान केन्ना इलेक्शनाक बसचो ना, हें बिल आयज पास करपाची गरज आसा. वफ बोर्ड केलो तुमी, 370 केले तुमी, आनी खुबशें कितें कितें केलें, हें बिल करा. हें बिल इम्पॉर्टंट आहा खूब. जो बी डिफेक्ट जातलो तो उब्या आयुश्यान केन्ना इलेक्शनाक बसचो ना. आनी म्हाका दिसता आनी एक गजाल हांव उलयतलो. 1989 टू 1991 ह्या काळा भितर एक अशें बिल करचें म्हणून थरयलेलें, की प्रत्येक घरान एक गव्हर्नमेंट सर्वंट आसचो. कोणाक उगडास येतलो, थोडे लोक आसतले जेंकां जे बाबडे म्हाज्या एजीचे सिमिलर तांकां खबर बी आसात किंवा आयकलां आसतलें, टिचर्सां कडल्यान केन्ना आयकलां आसतलें, प्रत्येक घरान एक गव्हर्नमेंट सर्वंट हो आसचो. आनी चडांत चड तो पुलीस, नेव्ही, आर्मी किंवा एअरफोर्स ह्या हेतून आसचो. CSF, BSF हे सगळे हेतून. आयकलां तुमी हें केन्ना? जालें. आमी कितें करता आयज? करताना आमी कितें बरें जाता आमच्या हातींतल्यान केन्ना बरें? नॉट पॉसिबल. आयज खऱ्यांनीच आमकां ह्यो गजाली सरकाराक उगडास करून दिवपाची गरज आसा. जातलें तुमच्या कडेन? चल, आमी क्रांतिकारी भुरगे मेळून आमच्या भुरग्यांक हांव एडवायस करतलो तांकां. थोड्या लोकांक राग येतलो, हांव खऱ्यांनीच तेंच्या वांगडा आसतलो. खंय खंय ते कमी आसा पळय थंय हांव तो गॅप भरून दितलो. खंय खंय कमी पडटा पळय थंय हांव ते फील करून दितलो. आनी खंयचो कायदो खंय लावपाचो आनी कसो लावपाचो आनी कसो पिन तोपपाची हें हांव सांगतलो. म्हाकाय पळोवपाक जाय आतां कोण आडवे येता ते. म्हाकाय पळोवपाक जाय. कित्याक आमी केन्नाच बोवाळ घालिना, आमी काम करून दाखयतात. वी आर नॉट हियर टू शो सम साउंड्स. वी म्हणजे आमचे सगळे क्रांतिकारी भुरगे. वी शो द एक्शन. रियली आय मीन टू से वी आर शोईंग द एक्शन. आयज ही एक्शन दाखोवपाची गरज आसा. फक्त तुमच्या सगळ्यांचो हात जोडून म्हाका साथ जाय. क्रांतिकारी भुरग्याच्या बरोबर जर आमचे हे गोंयकार तांकां आशिर्वाद दिवपाक, तांकां ब्लेसिंग दिवपाक जर तुमी फुडें आयले तर तुमकां कळटलें की आमी आमची फुडगी पिळगी कशी वाचोवंक शकतले ते. तुमकां समजतलें की आमचे प्लॅन्स कशे आसा ते आमी ओपन करता. ऑफकोर्स हांव ओपन तर डेफिनेटली करतलो. पण आमी जर हें बंद केलें जे आयज क्रांतिकारी भुरगे उलयता, इलिगल वोटिंग्स, तर तुमकां कळोन येतलें गोंयान एक्चुअल वोटर कितके आनी डुप्लिकेट वोटर कितके आनी जे स्पेशली वोटर येता इलेक्शनाक वोट मारपाक ते कितके. अशें आसा जाल्यार तांकां गोंयकारांची गरज आसा. कमेंटान सांगा म्हाका. जर 5-6 हजार वोटर जर भायल्यान येता तर तो गोंयकारांक पळयतलो? सांगा म्हाका तुमी. आनी असली काँग्रेस किंवा BJP पार्टीक हाडया आमी. लावया गोंयची वाट. निसंटण जाला ते पुरो जायना तुमकां, आनिकूय जावपाक जाय. थोडे लोक गोंया खातीर उलयतात.
म्हणजे गोवा वाचोवच्या खातीर उलयतात. थोड्या लोकांक आमदार जावपाची खाज आसता म्हणून ते येवन उलयतात. ते ग्राउंडार केन्ना काम करना पळयला तुमी. दुसरो करता ते तांकां नसाय, तेजे कशे पाड घालपाचे हेजेर उलयतात, हे शिकयतात. हेंची नांवांय ओपन करतलो आनी हेंच्यांनी कितें कितें कांड केल्या पळय तेंय ओपन करतलो. सगळ्यांचे लिस्ट आहा म्हाज्या हातीन. आयज तुमच्या अन्यायाक माफी ना. आमचे भुरगे तर कशेच तुमकां माफ करचे ना. कारण तुमचे जे हे आसा पळय भितुरले प्लॅनिंग आसा पळय, हें गोंया वाचोवपाचें न्हू, स्वताची बॉल्सां भरपाचें. हें कितके फावटी सिद्ध जालां, तुमी स्वताच केलां, लोकांनी करूंक ना. तुमी जशे उलयता पळय तेजेर कळटा. कापस्तात बी ना तुमची. ते लेवल तर बिलकुल ना तुमचे. आयज जर क्रांती करून जर गोंया वाचयतलो तर तो क्रांतिकारी भुरगोच वाचयतलो. हे पोटान एक, तकलेन एक आनी तोंडान एक घातलेले सोरोप न्ही. हे सोरोप हे केन्नाच वाचोवचे ना. हे फक्त आपूण कसो जेयतलो, आपूण कसो बरें बरें खातलो, आपणाची बायल भुरगीं कशी बरी आसतली हेजेर विचार करता. हे तुमकां 2027 खुबशे लोक रस्त्यार दिसती पडटले. हेच ते आयज उलयता आनी फाल्यां तिकेट घेवन शोभय घालतले. आयज शोभय घालतात, फाल्यां तिकेट घेतले, जिखतले आनी तेच करतले जे पयलींच्या लोकांनी केलां. आमकां हे चोर नाका ह्या फुडें. आमकां ह्या फुडें हे लोक नाका. आमकां आमचे गोंयकारांचे बरें जाल्ले जाय. तो म्हाजो अर्ज आसा, अख्ख्या जगान, जगभरान जितके गोंयकार आसा तितक्यांकूय हेजेर लक्ष मारात. कोण खऱ्यांनी काम करतालो. तुमकां मायंड वॉश खूब लोकांनी केल्या आसतली, कारण ते वॉश करपी लोकूय एजंट सगळे काँग्रेसीचे, तेंच्यांनी केला आसतली. पण तुमी विचार करात, वोटां खातीर कोण येयल्लो, लँड प्रोटेक्शन कोणी हाडलेलें, लँड एक्वायजेशनाचेर कोण आशिल्लो, पॅडी फिल्डाचेर कोण उलयतालो, नीज गोंयकारपणाचेर कोण उलयतालो, आयडेंटिफाय कर गोंयकार कोण तो हें कोण सांगतालो. सांगले खंयच्या काँग्रेसीच्या मनशान, आम आदमीच्या मनशान, बीजेपीच्या मनशान. विचार करात. जो सांगता तो वायट. आता हांव खरें उलयतालो म्हणून हांव वायट. सोड, म्हाजे तुमी कांय करूंक शकना, दुसरी गजाल. पण खरें उलोवपाक तुमी शिका. क्रांती आमी हाडली न्ही, जाल्यार तुमी जर आमकां मदत केली तर हें गोंय आमी वाचोवंक शकतले. गोंय आमी रस्त्यार येवन बॉब मारून वाचोवपाक शकना. गोंय आमी तेंची कर्तुबां दाखोवन वाचोवंक शकता, जशें आमी करता, हांव करता स्पेशली. म्हाज्या बरोबर खुबशे आमचे लोक आसा. ह्या फुडें सगळे क्रांतिकारी भुरगे आसतले. ते म्हणटा हांव, जेन्ना हे भुरगे येतले पळय तेन्ना सगळें सारकें जातलें. आतां ते तुमचेर सोडटा हांव. देव बरें करूं.